सर आज स्मार्ट सिटीन डेडलायन दिल्ली 31 तारीख आणि तरी आसतना आमी पणजेन पळयता हॉटमिक्स जाला रोड पूण खूब कडेन कामां उरलेलीं आहा. आतां तुमच्या फाटल्यानूय काम आहा तशें खंय कंप्लीट म्हणटा ते फुटपाथीचें सुद्दां काम चालू आहा अजुनूय. पळय 31 मे ताणें खरें म्हणिल्लें, सगळ्यांनीच म्हणिल्लें, CMन म्हणिल्लें, स्मार्ट सिटीच्या CEOन म्हणिल्लें आनी खंयच्या मिनिस्टरान MLAन म्हणिल्लें, पूण 31 मे म्हणिल्लें, 2024 म्हणिल्लें. तुमी बेठत चिंतलां की ह्या वर्सा कंप्लीट जातली 31 मे म्हणून. हो 31 मे तांणी म्हणा पळय, हो इलेक्शनाच्या पयलीं जुमलो आशिल्लो. पणजेकारांक मतां दिवंक जाय काय नाका? सगळे पळय ते बाबूश मोन्सेरात, उत्तल पर्रीकार जे सगळे BJPक मत मारपाक कॅम्पेनींग करपाक गेल्ले पळय न्ही, तांकां लोकांनी घरान घेवंक जाय काय नाका विचारूंक सारकें काय ना. सो 31 मे म्हणून सगळ्याच्या कानार घाले, पूण 2024 ताणें केन्नाच म्हणूंक ना. हें 2025 सुद्दां 2026 सुद्दां काम कंप्लीट जाल्लें जाल्यार हांव नकळो. कित्याक हांव तुमकां पयल्या दिसाच्यान सांगता, दीस इज नॉट अ प्रोजेक्ट टू इम्प्रूव पणजी सिटी, इट इज अ प्रोजेक्ट टू स्कॅम द बजेट ऑफ स्मार्ट सिटी मिशन, आनी कांयच ना. जो पर्यंत सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान 100 कोटी येत रावतले तो पर्यंत हो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट चालूच रावतलो. तुम्ही अक्षरशः पळयलां की बाकीच्या जे मिशन जे JNURM किंवा आनी कसले अटल मिशनाचेर, त्या मिशनांनी जे काम केल्लें, बरें काम केल्लें, पेवर बरे आशिल्ले, ते सगळे फोडून ते खंय व्हेल्या ते नकळो, ते कोणाक विकल्या नकळो, कोणाक गिफ्ट दिला ते नकळो, पूण तें सगळें फोडून स्मार्ट सिटीच्या नांवार तेंच काम परत केल्लें आसा. सो फुडल्या वर्सा सुद्दां जर आनीक 200 कोटी आयले, ताच्या मागीर 300 कोटी आयले न्ही, हे आतां काम तुमी पळयता न्ही, तें परत मोडून परत आनीक ते पयशे मोडपा खातीर हे परत मोडपाचें आसा. सो हे 31 मे 2024 तर डेफिनेटली जावना. आमकां दिसता दोळ्या समोर 2025 जातले काय 2026 जातले, हांव कसलीच तुमकां खात्री दिवंक शकना. जेन्ना की 31 मे एवरी इयर येता. हांव तुमकां सांगलें न्ही, लोकसभाचे इलेक्शन हांगा मे म्हयन्यान आशिल्लें, तांकां कितें तरी सांगचें पडलें लोकांक, बाबा मतां दियात म्हणून आमकां, आमी 31 मे पर्यंत कंप्लीट करता म्हणून. इट वॉज अ जुमला. आतां इलेक्शन काबार जुमला काबार, आतां आमी सोंसपाचें हें परत. आतां हो काकुलो मॉल हो मेन जंक्शन, हांगासून कितल्योच गाडयो पासार जाता आनी वेगळ्या वेगळ्या दिशेन वयता. सो हे काम कित्याक तेंच्यांनी लेट दवरलें अशें? कित्याक तांचें कांयच प्लॅनिंग ना, तांचें कांयच डिझायन ना. हांवें तुमकां सांगलें, जेन्ना हेतू फक्त तुमकां स्कॅम करपाचो आसता, पयशे कशे मोडपाचे आसता, ते म्हणटा की 90% काम कंप्लीट जालां. 90% काम कंप्लीट जावंक ना, 90% बजेट काबार जालां आसत, काम कंप्लीट जावंक ना. हांगा तुमी हें जंक्शन पळयता, फक्त ट्रॅफिका खातीरूच न्ही, हांगा पळय डायरेक्टरेट ऑफ फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसीस, फायर डिपार्टमेंटाची फायर ब्रिगेड खंय वतली? हांगा जर उजो लागलो कशें वचपाचें? भायल्या रस्त्यान काडून हांगा येवपाचे, लोक मरतले. सो ह्या सरकाराक लोकांचें पडिल्लें ना, तांकां फक्त बाबा कितले कोटी कोणाच्या बोल्सान घालूंक मेळटा इतलोच तांचो उद्देश आसा. ताका ती हें काम सामकें आतां इट इज लायक अ फॉर एवर प्रोजेक्ट. जेन्ना आमी पळयले हे आतां काकुलो मॉल आसा, हांगा जायतीं शॉपां आसा आनी 2 वर्सां मायज जाले हें काम चालूच आहा, पूण आजुनूय चालू आहा. 10,000 कोटी आनी कितें वाडोवपाचें अशें कितें आयकूंक येता. हो कितें सूड घेता काही लोकांचेर हें काम हांगाच चालू आहा म्हटल्यार? आनी हांव तेच सांगता न्ही, हांगा कितलेशेच धंदे आसा तांकां लिटरली बंद करचे पडले ह्या वेळार. कित्याक कस्टमर सोड, तांकां सुद्दां आपल्या धंद्याच्या जाग्याचेर येवपाक जालें ना. सो हांची भरपाई कोण करतलो? हू वील कंपेन्सेट द बिजनेसमॅन, द कॉमन मॅन हू हॅज लॉस्ट बिजनेस, हू हॅज इंजर्ड देमसेल्व्स, हू हॅव लॉस्ट लायव्स. दोन जीव ऑलरेडी गेल्ले आसा. तरी आसतना आमी पळयलें की कितलेशेच जाग्यार इनकम्प्लीट काम करून. हांव परत तुमी म्हजो मुद्दम ट्विटर अकावंट पळयात, हांव रेग्युलरली पणजे भोंवता, हांव पणजेन रावता, पणजेन काम करता. जे म्हाका रिस्क फॅक्टर्स दिसताले, एटलिस्ट बाबा तुमी पयशे खाता ते खाताच, पूण एटलिस्ट करप्शना खातीर पणजेकाराचो जीव वचूंक जायना इतलोच तरी म्हाका उद्देश आशिल्लो. सो त्या खातीर हांव सदांच सेफ्टी पॉयंट्स जे आसा ते सदांच रेज करतालो, सगळ्यांक टॅग करतालो, पूण तांकां कांयच पडिल्लें ना. आज तुमी पळयता कामूय कंप्लीट जावंक ना, पयशे सोंपिल्ले आसा, लोकांचे जीवय गेल्ले आसा. सो म्हाका दिसता लोकांनी खरें ह्या सरकाराक आतां बुद्ध दाखोवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी स्मार्ट सिटी म्हणटा आमी ऑलमोस्ट काम कंप्लीट केला, फोटोज व्हायरल जाता. गीता बेकरी कडेन एक प्रोजेक्ट तेंचो कंप्लीट जाला कसो दाखयता, पूण थंय आमी एक पळयलां की फुटपाथ कशी एक ती वाडयल्या पळय, ट्रॅफिक गाडयो पार्किंग करपाक
तुम्ही एक नोट केला आसतलें टर्नारूच जे वाडयला सारकें तें पळय तेच सांगलें तुमकां ह्या प्रोजेक्टाक न्ही तांचो फूल फोकस आशिल्लो की बाबा हें काम करपाक कितले कोटी मोडूंक शकता आनी ताजें कितलें कमिशन मेळूंक शकता त्या प्रमाणे हांणी तें काम केल्लें आसा आनी एकदां तें अलॉटमेंट जालें बजेटाचें तें काम कशें करपाचें कोणें करपाचें केन्ना करपाचें कोणाचेंच लक्ष नाशिल्लें दीस प्रोजेक्ट हॅज नॉट हॅड एनी डिझायन जेन्ना कसले येद्या व्हडल्या स्तराचेर काम करता येद्या व्हडलें सोड सादें सुद्दां एक बिल्डींग सुद्दां बांदतलो जाल्यार कितलें प्लॅनिंग वता कितली परमिशनां घेवचें पडटा आनी कसलीच डिझायन करूंक ना आनी त्या खातीर म्हळ्यार जे ड्रेनेज सिस्टम्स आसता ताका डिझायन क्रायटेरिया आसता जे रोड आर्किटेक्चर आसता रोड इंजिनियरींग ताका डिझायन क्रायटेरिया आसता तुमी जो इशू काडला दॅट इज व्हेरी पर्टिनंट फाल्यां आतां थंय एक्सिडेंट जावंक सुरू जातले जेन्ना आनी केन्ना तो कंप्लीट जातलो तेन्ना कित्याक जशें तांणी 2 इंटरसेक्शनाचेर एक कर्व दवरूंक जाय आशिल्लो तो कर्व दवरूंकूच ना ताणें म्हाका दिसता आनीक थोडे कितले तरी लाख रुपया मोडपाक मेळटा म्हणून तितले पेवर घालून उडयला होल पॉयंट इज टू स्पेंड मनी बिकॉज मनी इज देर म्हाका खूब दुर्दैव दिसता कित्याक अजून पर्यंत आमच्या देशान बाबा कामां जायनाशिल्लीं व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जायनाशिल्ले कित्याक पयशे नाशिल्ले म्हणून आज पयशे आसून जर असलीं कामां जाता जाल्यार कितें फायदो पणजे इतली वर्साची स्मार्ट सिटी ऑलरेडी आशिल्ली ती तेन्नाचे ड्रेनेज सिस्टम्स तेन्नाचे सगळे इतले बरे सिस्टम्स बांदून गेल्ले ते मोडून आज आमकां हे सोंसचें पडलें ऑलरेडी आमी पयर पावस पडला तेन्ना ट्रेलर पळयला आतां पिक्चर पळोवपाचो जेन्ना स्मार्ट सिटी म्हणटा तुमच्या सायडीकूच हो आतां बस स्टँड आसा जो आतां केला पूण अशे बस स्टँड जे केल्या हे टर्नर केल्या म्हणजे खंय तरी जंक्शनाचेर परतूय ब्लॉक सारकें अयोग्य ते जंय बसी येयना थंय बस स्टॉप्स बांदलेले सो तुमच्या फुडल्यान एक तो दिसता थंय बसीच येयना सायडीक जो आहा थंय बस स्टॉप बांदलेलो आसा त्या मार्केटा कडेन जे डॉन बॉस्को स्कुला कडेन थंय बसी केन्ना येयत ना थंय बस स्टॉप बांदलेलो आसा तशें आल्तीन कट्टा थंय बस स्टॉप बांदलेलो आसा सो हेंचे तुमकां स्मार्ट सिटी मिशन जो आसा न्ही तो पयलीं म्हळ्यार लोकांक कितें जाय आशिल्लो न्ही ते प्रोजेक्ट्स ह्या स्मार्ट सिटीच्या अंडर करपाचे आशिल्ले तातूंत स्मार्ट सिटी म्हळ्यार ऑफकोर्स इलेक्ट्रॉनीक जे अपग्रेडेशन आशिल्लें तें जाय आशिल्लें इवन रोड्स ट्रान्सपोर्टेशन स्टॉम वॉटर सुवरेज पार्क्स हे सगळे जे कॅटेगरीज आशिल्ले न्ही स्मार्ट सिटीच्या अंडर ते पयलीं तांणी लोकां कडेन कन्सल्टेशन घेवन लोकांक बाबा त्या स्थानीक लोकांक कितें जाय तांकां गरजो कितें आसा त्या प्रमाणे करपाचें आशिल्लें हांगा बस स्टँड घाल आनी असलो चांदीचो कसो दिसता हो हाजेर कितले कोटी रुपया मोडल्या कोण जाणा पूण असलो बस स्टँड हांगा घाल म्हणून खंयच्या लोकांनी सांगलें तुमकां कोणें सांगूंक ना फक्त तुमकां परत सांगता इट कम्स डावन टू द सेम पॉयंट खंय चड कोटी रुपया मोडूंक मेळटा कितले कमिशन खावंक मेळटा ह्या आदाराचेर ही सगळीं कामां जाल्लीं आसा लोकांक हाजो कितें उपयोग जातलो लोकांक हाजो कितें बरें जातलें हाजेर कसलीच लक्ष दिल्लें ना आनी एक पॉयंट म्हणल्यार हो बस स्टॉप जो केला तेका एक पायप घातलेले आहा कोण म्हणटा सिवेजीचे पायप बसपाक बाग आसता पळय तो बाग सुद्दां ना म्हणजे एक डिसेबल पर्सन सुद्दां येयलो तो सुद्दां पडो शकता म्हणजे डिझायनींग प्रॉपर ना काय कितें न्ही तुमी आतां पळयल्यार हे चकचकीत बस स्टँड मागीर तो सेतू एक बांदला पळय थंय मागीर सबंद पणजे मेन रोडाचेर ते चकचकीत मदले डिवायडर घाल्या कोण तरी हांचो मित्र हाजें फॅब्रिकेशन करता आनी कांयच हातून येना पळयात तुमी परत परत इट कम्स टू द सेम थिंग हे पळोवपा सारकें बस स्टँड हे गोंयच्या पावसान उरतले तरी हांगा आनी तुमी म्हणटा तशें कोणाक जाणट्यांक बाबा बसपाक सुद्दां जागो केल्लो ना म्हळ्यार परत परत इट कम्स टू एक्झॅक्टली द सेम थिंग एवरी डिसिजन एकूय जो निर्णय घेतिल्लो न्ही स्मार्ट सिटीच्या अंडर तातूंत फक्त बाबा आमचे कडेन इतल्या हजारा पेक्षा चड कोटी आसा हे कशें मोडया कित्याचेर मोडया खंय गरज ना थंय सुद्दां काम जाल्लें तें मोडून परत तें काम करुया अशें करून अलॉट केल्लें आसा आनी त्या खातीर आमकां असले प्रोडक्ट्स मेळटात सो आतां एक भाटल्यान रस्तो जो हालींच आतां कालच्या दिसा ओपन केला सो थंय आज 3-4 लोक पडले हे कारण कितें सर आसतलें तुमकां दिसता सो अचानकूच पडपाक लागलेले न्ही आतां म्हाका तेच अजाप जाता आतां नव्या रस्त्याचेर पडप म्हळ्यार कितें तें कळना म्हाका तांणी पळय आतां तुमी सगळ्याक तांणी म्हणिल्लें की फूल इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करून कॉन्क्रीट रोड्स घालतले म्हणून आतां 2-3 कडेन कॉन्क्रीट रोड्स पळयल्या पूण ऑलमोस्ट 50% जाग्याचेर अजुनूय डांबरी रोड आसा आनी डांबरी रोड सुद्दां कितें
31 तारखेक कितें तरी काम कंप्लीट दाखोवंक जाय म्हणून कितें तरी तांचे मुरास मारून कितें तरी अशें काम कंप्लीट केल्ले सारकें दाखयलां आनी ते बी ताजे फुटपाथ बी ताजे सारके जे चेंबर आसा ते कंप्लीट ना. सो लोक पडटलेच न्ही असल्या स्थितीन. लोकांक सांगता की हय ह्या रस्त्यार वचात म्हणून रेडी आसा म्हणून. पयर सुद्दां खूब मिडियान तुमी फोटो काडले, खंय जाणां गीता बेकरीच्या समोर फोटो काडले आनी सांगले की IPSCDL हॅज डिक्लेअर्ड दीज रोड्स ओपन. म्हजें ऑफिस थंयच आसा, हांव मुद्दम थंय पळोवपाक गेलो, खंय रे रस्तेच ना थंय. येदे व्हडलें सायडवॉकाचें काम चल्लां, खणके आसा, थंय वचपाचें म्हळ्यार इट इज अ डेंजर टू पीपल. सो हांव परत सांगता स्मार्ट सिटीवाल्यांक आनी भारतीय जनता पार्टी, तुमी पळय जे फटी मारपाचे आसा न्ही ते प्लीज लोकांचे जीव वता, लोकांक त्रास जाता, एटलिस्ट तितले तरी तुमी लोकांचे जीव तरी सांबाळात. तुमच्या भ्रश्टाचारा खातीर लोकांचे जीव घेवं नाका, इतलीच म्हजी मागणी आसा. ओके. तुमकां दिसता ह्या फावटी आमकां व्हडी घेवन भोंवची पडटली पणजे? म्हाका दिसता व्हडी घेवन हांव एक खंय तरी व्हड्याचें दुकानूच घाल्यार बरें दिसता म्हाका. बरी सेल जातली. ओके, थँक्यू.